Instead of Achhe Din for the people, it's Achhe Din for Adani, Ambani and for the Chief Minister, Dr. Pramod Sawant, whose income and properties have grown. Girish Todankar, President of the GPCC, said. He also slammed the BJP government for the hefty rise in petrol, diesel and gas prices. Congress took out a procession with bullocks from Sakri Hospital to bus stand to protest the fuel hike. Congress workers from Sakri, Walpoy and Bicholi took part in the protest. तुम्ही आश्वासन जर विसरल्यांक तुमकां याद करून दिता तुम्ही मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस केल्ले 60 रुपया वयर पेट्रोल आनी डिझल जावचे ना आनी झिरो वेट आसतले आयज गरज आसा आयज कोवीड टायमार लोक हालाक पडलेले आसात आयज जर बॅरल रेट पळयलो जाल्यार एक्चुली हांकां पेट्रोल जें आसा तें 35 रुपया 63 पयशे पडटा कितले पडटात 35 रुपया 63 पयशे एक्युमुलेटेड कॉस्ट प्रायस वेगळी वेगळी टॅक्स उपकार घालून 100 रुपयांचेर व्हेल्या आनी हांकां डिझल पडटा 36 रुपया 16 पयशे म्हणजे आयज जर हांकां मदत करपाक जाय जाल्यार ह्याच कॉस्ट प्रायसाचेर ते मदत करपाक शकतात आनी प्रमोद सावंत सरकारा कडेन मागता मोदी सरकारा कडेन मागता सद्याक टॅक्स सगळीं काडात आनी पेट्रोल हें 35 रुपयान आनी डिझल हें 36 रुपयान तुमी दियात सगळ्या देशभर लोकांक जेंचेर आनी गॅस प्रायस तुमी पळयात काँग्रेस सरकार आसतना गॅस प्रायस कितलो आशिल्लो 245 रुपया काय 280 रुपया आयज कितलो जाला गॅसाचो प्रायस 850 रुपया पेट्रोल प्रायस 60 रुपया 65 रुपया आशिल्लो आयज खंय पावला सो आमी मागतात मोदी सरकारा कडेन अच्छे दिन जर तुमी सांगलेले तुमी विसरले आसतले तुमी अच्छे दिन अंबानी अडानी फक्त हांगेलेच करपाक लागल्यात आनी हे मंत्रिमंडळाचे आयज प्रमोद सावंताचे अच्छे दिन येयला तेगेले प्रॉपर्टी कितलेशे वाडल्या ताजे इन्कम खुबशे वाडला अरे ते तुमचे इन्कम थोडे कमी करात आनी गरीब जनतेक घालात गुजरातचो गाडीवालो येयलो आनी आमकां काय सांगूंक लागलो की अच्छे दिन आयेगे आमी समजले अच्छे दिन येतले केन्ना केव्हा येतले 10 वर्षां जाली अजून पर्यंत येयलो ना आनी सबका साथ सबका विकास कोणाचो विकास केलो आमचो केलो कोणाचा घर बनला आमचा बनला पहिली आम्ही शेता कच्ची कामां करी नंतर मायनिंग झाला म्हणून शेतांची माती गेली शेतां सोडली आणि मायनिंगचे ट्रक घेतले मायनिंगय ह्या सरकारान बंद करून उडयल्यात आता आम्ही काय करूचा नागर यांच्या घरा फिरवचले काय करूचा आम्ही आता हेजी जाप दिवचे न्ही आता हो साखरेचो जो भुरगो आसा मुख्यमंत्री जाल्लो आसा तेणी आमकां सांगूंक जायो आनी तो दाडी वालो बुवा तेणी सांगूंक जाय आमकां आमी काय करूंक जाता फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट उदय परब बिचोली.